नमस्कार येवकार. तुम्ही पळयता न्यूज डेली आनी आयज न्यूज डेली अशा पद्दतीचो एपिसोड घेवन येयल्ले आसा तो म्हटल्यारूच फोंडेचो राजकारणी म्हणपाक शकता आमी. राजकारणी इतल्याच खातीर म्हणटले की जेन्ना तो राजकारणान आयलो तेन्ना तेणें खंयच्यान समाजकार्य करपाक शिकलो जावं ह्या राजकारणान येवपाचो तेजो हेतू कितें आशिल्लो ह्यो जायत्यो गजाली आमी त्या मनशा कडल्यान आयकोन घेतले. कारण त्या मनशाचो आयज वाडदीस आनी ह्या वाडदिवसाच्या निमतान ताका आमी शुभेच्छाय दितले. आनी तेजो आयज पर्यंतचो प्रवास हो पॉलिटिकली प्रवास आनी तेजो सोशली प्रवास कसो आशिल्लो हे आमी तेजेल्यान जाणून घेतले. ते म्हटल्यारूच फोंडेकारांचे सगळ्यांचे अपूर्व म्हणजे विश्वनाथ दळवी फोंड्या नगरपालिकेचे चेअरपर्सन आशिल्ले. सध्या ते कावन्सिलर आसा. तशेंच BJPचेय बीन बऱ्या पदाचेर ते आसा. येवकार तुका. नमस्कार. म्हाका एक सांग, जेन्ना आतां आमी इंटरव्यूची सुरवात करता, सुरवात खंयच्यान करूं तेंय कळना. कारण म्हाका दिसता पयलेच फावट तूं स्टुडियोन येयल्लो आसात. भायर तुगेले मुलाखती घेता आमी. सो आयज तुजो वाडदीस. सगळ्यांत पयलीं तुका वाडदिवसाची उंदीत परबीं. थँक्यू. ओके. सद्या म्हाका एक सांग की सद्या जेन्ना तुजें ल्हानपण जें आसा, आमी ल्हानपणा कडल्यान येवया. ल्हानपण कशें गेलें आनी खंयच्या स्कुलानसून आनी कशा पद्दतीन गेलें? हय, पयलीं म्हणजे तुवें म्हटलें तूं स्टुडियोन येवना. तुवें म्हाका स्टुडियोन आपोवना. तूं भायर घेत आसा मुलाखती. स्टुडियोन तुवें आयज पयल्यार खेपे आपयला आनी असोच तूं वारंवार आपयतलो. आमचे जें कितें मनान आसा तें लोकां पर्यंत पावोवपाक आनी ताजो माध्यम तूं आसतलो. ओके. सो हो प्रवास कसो आशिल्लो ल्हानपणासून तो आतां मेरेन? ल्हानपणाच्यान म्हाका एक समाज सेवा करपाची उमेद. म्हणजे म्हाका याद आसा, हांव जेन्ना 11वेक आशिल्लो तेन्ना हांव क्लास रिप्रेझेंटेटीव जालो. मागीर 12वेक आसतना GS जालो. फर्स्ट इयराक आसतना परत युनिवर्सिटी रिप्रेझेंटेटीव जालो. मागीर परत फर्स्ट इयराक GS जालो, सेकंड इयराक GS जालो, थर्ड इयराक GS जालो. म्हणजे जे भुरग्यांचो विशय म्हणजे सुरवात जाली आमी भुरग्यांक यूथ विंग आमी चालू केले. भुरग्यां बरोबर भुरग्यांचो विशय, भुरग्यांक न्याय मेळचो, भुरग्यांचे कितें विशय आसता त्या खातीर आमी लढत रावले. आनी ते करता करता आमी समाजकार्यान पावले, राजकारणान पावले. ओके. राजकारणान येवपाचें कारण कितें आशिल्लें आनी मेन मुद्दो कितें आशिल्लो? कारण तुमी पयलींच जेन्ना जे म्युनिसिपालिटीचे जे कावन्सिलर आसा हे कावन्सिलर पदाचें तुमी इलेक्शन लढलें. आनी म्हाका दिसता आजून मेरेन तुवें जी इलेक्शनां लढल्या ती म्हाका दिसता खंयच तूं हरोंक ना. म्हाका दिसता आतां हें फुडलें इलेक्शन म्हाका दिसता विधानसभेचें आसा. त्या इलेक्शनाक म्हाका दिसता तुमी रावपाचें आसा. पूण तेजेर आमी उलोवया. पूण हांगासर इलेक्शनाक रावन लोकांची सेवा करपाचें कशें कितें आशिल्लें? न्ही, कशें आसा, ल्हानपणा पासून म्हाका ते एक पयलीं स्टुडंटा भितर रावन स्टुडंटाचो विशय घेवप, म्हणजे लोकांचो विशय घेवप, ह्या हाजेर हांवें सुरवात केली. मागीर करता करता आमी म्हणजे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदे कडेन आमी ते काम करपाक लागले. स्टुडंट युनियन, स्टुडंट विंग आसतना. आनी मागीर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेचें काम करता करता भारतीय जनता पार्टीन 2002 हांव फोंडा मतदारसंघाचो युवा मोर्चा म्हणून अध्यक्ष जालो. म्हणजे तेन्नाचे गोंयचे अध्यक्ष आशिल्ले आमचे आतांचे प्रदेश अध्यक्ष दामूभाई, हे गोंयचे अध्यक्ष आशिल्ले. तेन्ना हांव फोंडा मतदारसंघाचो युवा अध्यक्ष. करता करता मागीर युवा मोर्चाचो स्टेट सेक्रेटरी जालो. स्टेट सेक्रेटरी जातना आयताचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत ते आमचे अध्यक्ष आशिल्ले. म्हणजे आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या नेतृत्वा सकयल हांवें तेन्ना युवा मोर्चाचें काम केलां. मागीर 2013 पक्षान म्हाका पहिल्यांदा नगरपालिकेक म्हाका संद दिली. आनी तेन्नाच्यान 13 जावं 18 जावं मागीर 23 प्रत्येक सतत इलेक्शन हांव जिखत आसा. कॉलेज इलेक्शनूय सगळीं जिखल्या. तशें तुवें म्हटलां अनुभव जिखपाचो आसा आनी जिखत आसा. ओके. आयज मेरेन जेन्ना तुमी नगरपालिका निवडणूक लढली, चेअरपर्सन जाले, चेअरपर्सन जातकीर हो अनुभव कसो आशिल्लो? लोकांच्यो वेगवेगळ्यो समस्या, प्रत्येक लोकांचे दुखणें जावं कांय जाणांचे रुसवे फुगवे बी आसता, ह्या गजाली कडेन कशें पळयताले? हय, चेअरपर्सन जातकूर तुजेर एक जबाबदारी वाडटा. म्हणजे सगळ्यांक तूं म्हणजे आमी 15 कावन्सिलर 15 जाणांक 14 जाणांक एकठांय घेवन, कित्याक प्रत्येकाचें काम जाता अशें ना. ह्या वॉर्डान आपल्याक हे लेबर दिवना, थंय तुवें डेव्हलपमेंट काम केलां, हें चालूच आसता. पूण सगळ्यांक घेवन वचप हीच आपली कला. आनी आमी सगळ्यांक घेवन गेला. म्हणजे म्हाजर केन्ना कोणें नो कॉन्फिडन्स हाडूं ना, काय ना. म्हणून आमी सगळ्यांक घेवन गेल्या.
वॉर्डान बिनविरोध हांव निवडून आयला. म्हणजे दोन्ही फावट हांव फोंड्यान हायेस्ट मतांनी निवडून आयला. म्हणजे हायेस्ट मतांनी निवडून आयलो आनी सगळ्यांत कमी वयाचो निवडून आयलो हांव. म्हणजे हांव जेन्ना पयल्या खेपे निवडून आयलो 26 वर्साचो आशिल्लो. आनी हांव ताच्या पयलीं सुद्दां म्हजो वॉर्ड लेडीज आशिल्लो. तेन्ना सुद्दां तो लेडीज नाशिल्लो, जनरल आशिल्लो जाल्यार हांव 21 वर्साचेर कावन्सिलर जावपाचो. तेन्ना म्हजो वॉर्ड रिजर्व आशिल्लो लेडीज म्हणून हांव रावंक शकलो ना. मागीर 26 वर्साचें जेन्ना हांव आसतना तेन्ना जनरल जालो तेन्ना निवडून आयलो. मागीर ती आज पर्यंतची ही आमची चालू आहा. ओके, जेन्ना आमी म्युन्सिपालिटीची गजाल करता, असो खंयचो कावन्सिलर मेळ्ळो ज्या कावन्सिलरा कडल्यान तुमकां जायतें शिकपाक मेळ्ळें? सो ह्यो अश्यो बाबा गजाली आसता. सो कोण तरी आपलें हें आसता, कारण तुमचो बॅकग्रावंड कितें, पॉलिटिकली बॅकग्रावंड आसा तुमचो कितें? ना, पॉलिटिकली बॅकग्रावंड ना, पूण सुरवातेक म्हाका जेणी कावन्सिलराक जेन्ना रावपा खातीर बीन जेणे मदत केली तो म्हणजे आमचो वेंकटेश नायक दादा. तेणें म्हाका पयलीं सुरवाते काळान म्हणजे ताणें म्हाका रावपा खातीर म्हणजे ताणें एक म्हाका बरें प्रोत्साहन दिलें, तूं राव, तूं एक्टीव आहा, तूं भुरगो आहा, तुवें रावचो म्हणून वेंकटेश नायकान प्रोत्साहन दिलें. मागीर आमचो सुनील देसाय हेणें खूब म्हाका कावन्सिलर म्हणजे म्युन्सिपालिटीन हेल्प केलो. आमचो अरविंद सुवारीस हे तेंच्यांनी पयलीं सुरवातेच्या काळान म्हणजे आमी जेन्ना भुरगे आशिल्ले, हांव जेन्ना 26 वर्साचो तेन्ना अरविंद, सुनील, आमची एक बरी राधिका नायक ही चेअरपर्सन आशिल्ली पयल्या टर्माक. 5 वर्सां आमी हें केलां. बाब शांताराम, सगळी एक बरी टीम जावन आमी काम करताले. ओके, जायते फावटी विश्वनाथ दळवीचेर टिकाय बी जाताल्यो. त्या टिकां कडेन कशें पळयताले? कारण टिका ही जेन्ना तूं पॉलिटिशनांनी आयलो म्हणटे, पॉलिटिशन जालो म्हणटे तुजे टिकायो आसात. ह्या टिकां कडेन कशें पळयताले? आमी केन्नाच तुमकां झूप करून मोठ्यान तापता तो पळोवंक ना. म्हणजे स्लोली आसता तुमी, म्हणजे कशें कितें हेका हँडल करताले? ना, टिका पळय राजकारणान आसतकूर कोणेंय जर तुजेर टिका केली जाल्यार त्या टिकेक म्हणजे तूं जर कितें चुकता जाल्यार ती चूक सुदारण करपाची आनी परत तुवें पॉझिटिव्हली वचपाक जाय. प्रत्येक जाण परफेक्ट आसना, सगळ्यांक कितें ना कितें आसा, सगळे कामाक खंय तरी अडचण येता, सगळे आनी कितें आसा सगळी विरोधक आसा हे तुका टिका करता. हांव विरोधकांचे काय उलयना, पूण जे लोकांक जर कितें जाय, आयज आमी पळयता उदकाचो विशय आहा, लोकांक जर तो विशय आहा, तसल्या विशयान जर लोक टिका करता म्हणजे सरकार कितें करता, तूं खंय आसा तेन्ना आमी लोकां बरोबर आसता, ते प्रश्न सोडोवपा खातीर आसा. विरोधक टिका हे करतलेच, विरोधान आसले कारण ते टिका करतले, तातूंत कांय ना. पूण लोकांची समस्या आसा, लोकांचें काम आसा ते आमी फुडें व्हरपाची गरज आसा. ओके, जेन्ना तुमी सीएमाच्या अंडर म्हटलें की तेन्ना अध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना तुमी तेच्या अंडर काम केलें. सो आतां त्या कामाचो, आतां जेन्ना सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत जाले तेन्ना त्या कामाचो कितें तरी तुमकां फायदो जालो? म्हणजे वांगडा काम करून कितें बेनिफीट तेजो तुमी घेतलो काय म्हणून? न्ही, सीएमाची म्हणजे दोतोर प्रमोद सावंताची तेजे जी स्किल्स आसा ती स्किल्स आमी घेतली. कित्याक आमी पळयलें तांकां की थंय सगळ्यांक एकठांय घेवन वचप आनी कोणाकूच न दुखोवणारो स्वभाव. आतां तूं म्हणटा तूं कांय करना, म्हणजे हो स्वभाव म्हाका मुळान म्हणजे आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तेन्ना कसो वागतालो आनी आयज पर्यंत ताची तीच शैली आहा. म्हणून ते आयज त्या स्थळार पावल्या आनी आमी त्याच धर्तेर म्हणजे तेणी जे आमकां शिकवण दिल्या ताचेर ते हांवूय तसोच तीच वागणूक घेवन आसा. ओके, फोंड्या जर बदल घडचो आसत जाल्यार कशा पद्दतीचो डेव्हलपमेंट जाय सद्या? कारण आमी सातत्यान पळयता, आयडीचो विशय पळयता, हेल्थाचो, उदकाचो विशय, तुमी जर सातत्यान वचत आहा जे DWDचेर, सो सगळ्याक होच इश्यू चल्लेलो आसा, वेगळो इश्यू आसा. सो ह्या गजाली कडेन पळयता आसतना कितें जावपाक जाय फोंड्यान नवीन अशें? न्ही, फोंड्यान डेव्हलपमेंट जावपाची गरज आसा. आयज आमी दुसरे मतदारसंघान पळयता, पर्वरी सारक्या मतदारसंघान एक बरें डेव्हलप जाला. थंय लोकांक वॉकिंग ट्रॅक आसा, सोसायटी टू सोसायटी वॉकिंग ट्रॅक केला. थंयचे आमचे जे आमदार आहा रोहन खंवटे आनी ते सोसायटीन वॉकिंग ट्रॅक केला, कोर्ट केला, नानी पार्क म्हणून केला. म्हणजे विविध डेव्हलपमेंट जी करपाची खरी गरज आसा आनी त्या खातीर त्या दृश्टिकोनान आमी प्रयत्न करतले. येणाऱ्या काळान तशें फोंड्यान जावचें, बरें डेव्हलप जावचें. जसो आमी आयडी विशय, हॉस्पिटलाचो विशय सांगता, आयडीन आमी सातत्यान आरोग्य मंत्री ताजेर बारकायेन लक्ष दिवन आसा. तेंची विजिटूय जाता, आमकां कळना तें, पूण तेंची विजीट जाता, ते थंय लक्ष दिता आनी तांचें एक हें आसा की विजन ही सगळें हेल्थ फ्री, सगळें बरें जावचें, लोकांचें बरें जावचें, हे दृश्टिकोनान तेय काम करता. आयज हांवें पळयता सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक, तूं जीएमसीन गेलो जाल्यार सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकान जी फेसिलिटी आयज जाल्या म्हणजे तूं 5 स्टार हॉटेलान आशिल्ल्या भशेन दिसता.
जे कोणाक आमचे कार्डियक जे विभाग आसा ते एक वेगळ्या लेवलाचेर पावयल्ले आसा. हे सगळे आमचे हेल्थ मिनिस्टराच्या विजनान जाला. ना त्यो हेल्थाच्या बाबतींत जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हांवें जायते फावटी एज अ पर्सनल म्हणून हांवें म्हाजें मत मांडलेलें आसत की जर तर हे हेल्थ मिनिस्टर आनी कोणा कडेन आशिल्ले जाल्यार म्हाका दिसता एक वेळ वेगळे तरेन वयतली आसली. पुणून हेल्थाच्या बाबतींत जर पळयलें आसत GMCच्या बाबतींत जर पळयलें आसत जाल्यार पयलींची GMC ना. सो सामकी क्लीन निवळ आनी जायत्यो फॅसिलिटी आसा. सो ह्यो फॅसिलिटी फोंड्या सारकिल्ल्याक येवच्यो अश्यो दिसना. न्ही फोंड्यानूय तूं आतां हेल्थान आयडीन पळयत जाल्यार क्लीन नीट सगळें आसा. फक्त थंय कितें आसा थोडेशें आमकां एडवान्स टॅक्नोलॉजी करपाची गरज आसा. आनी सरकार म्हणजे ऑन गोईंग न्ही. आयज पयलीं हेल्थान अशें नाशिल्ली सुविधा, आयज हेल्थान ही सुविधा जाल्या. फुडें आनी डेवलप जातलें. हेल्थ मिनिस्टराचें लक्ष ताचेर बारकायेन आसा. 100% खात्री आहा तेंच्या विजनाचेर आनी तांच्या नेतृत्वा सकयल जे हेल्थान एक प्रोग्रेस जाल्लो आमच्या आयडीन निश्चितूच आनी एडवान्स टॅक्नोलॉजी येतली, सुदारणा जातली. ओके. जेन्ना आमी पळयता की ओवरऑल डेवलपमेंट उदकाचो विशय जो आसा पयर सुद्दां CMान काडलो की तो म्हटल्यार की खंय तरी उदक चोरी बी जाता काय म्हणजे होय ताणें दुबाव व्यक्त केलो. सो ह्यो गजाली अश्यो कित्याक घडटा? घडटा कारण म्हणजे जेन्ना तुमी वयता तेन्ना म्हणटा की त्या दिसा उदक येता, अपुर्व दळवी येता तेन्ना उदक येता, अपुर्व दळवी गेलो दुसऱ्या दिसा मागीर परत उदक ना. हे काम कोणाचें? हय. उदक येवपाक जाय म्हणून हे काम कोणाचें? अधिकाऱ्यांचें. अधिकाऱ्यांचें. सो अधिकाऱ्यान हे लक्ष दिवं जाय न्ही. अधिकारी पगार घेता सरकारी अधिकारी ते 24 वरां आमी लोकां खातीर उपलब्ध आसा. आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, आमकां रातचे 1-2 फोन येता. आमी म्हणना ते काम करिना, तेय काम करता. पूण आपण एप्रील मे म्हयन्यान उदक येनाशिल्लें आमी समजूं शकताले कित्याक गरमीचो दीस, धरणे सगळी देंवलेली आसता. पूण आतां येदो व्हडलो पावस पडटा. जून 28-29 तारीख जाली आयज आनी जुलय 29 तारीख जावन सुद्दां आयज उदक येना म्हणजे ही परिस्थिती दुर्दैव जाल्ली आसा. ही कित्या खातीर जाल्या हेजेर आमकां लक्ष दिवपाक जाय. थंयचो आमचो स्थानीक पंच आसा निळकंठ नायक, ताणें एक एस्टिमेट करपाक प्रपोज केलो. सगळें डॉक्युमेंटेशन केलें आनी सांगलें की हांगासर तुमी पंपिंग स्टेशन, सक्शन पंप लावचे, पंप लावन सगळो जागो बिगो दिवन जागो बीन सगळें दिवन सगळें डॉक्युमेंट केला. 3 म्हयने जाले ताणें सगळें पेपर वर्क केला. आतां तांचें कितें उत्तर की आमी आयज करता एस्टिमेट, फाल्यां एस्टिमेट करपाकूच जर 3 म्हयने लागता जाल्यार ही टाकी करपाक म्हाका दिसता 30 वर्सां काडटले. ही दुर्दैवी गजाल आसा. अशें जावं जायना. बेगीच्या बेगीन थंय ताणें पेपर दिला, एस्टिमेट जावन फुडें फायल वचून इमिजिएटली काम तडीक लागपाक जाय. लोकांचो प्रश्न सुटावो जावपाक जाय. बरोबर. सो आतां जवळ जवळ 1 वर्स जायत येयले आमदार फोंड्यान ना. हेजो कितें असर पडलो डेव्हलपमेंटा कडेन? आमदार हो प्रत्येक मतदारसंघात आसूं जाय. जेन्ना इलेक्शन बाय आमच्या स्वर्गीस्त रवी नायक यांचें निधन जालें ताच्या निधना नंतर हो जागो रिक्त जालो आनी इलेक्शन जावपाचें आशिल्लें. मागीर ते इलेक्शन कमिशन आनी कोर्टान ताचो निकाल दिवन ते फुडें गेले. आतां जर आमदार ना जाल्यार आमची जी समस्या आसा ती कोणा कडेन व्हरतले? आमचे जे लागींचे बाकीचे आमदार आहा ते करता, नाजाल्यार आमचे मुख्यमंत्री. आनी हे सातत्यान फोंड्यान येता, लोकांची समस्या आसा जाल्यार ते आमी तांकां जर फोन केलो म्हणजे इतलो एक्सेसिबल मुख्यमंत्री आमी अजून पर्यंत मेळूं ना. आनी आमी भाग्यवान म्हणटा की सगळे जाणांक हो लोकांक फोंडेच्या लोकांक सुद्दां कितें आसत जाल्यार ते जातीन लक्ष घालता. उदकाचे विशय जावं कसलोय विशय जावं तांकां एक फोन केलो, फोन आमकां आन्सर मेळटा, वचून आमी मेळटा. जर ते ह्या सायडीन भागान येता जाल्यार आमकां सांगता ते तुमकां लोकांक कोणाक हाडपा जाय आसा तर थंय घेवन यो. म्हणजे लोकांचें काम जावपा खातीर सगळे तरेन प्रयत्न करता. ओके. फोंड्यान जर आमी पळयलो आसत ओवरऑल जाल्यार आमी फाटल्या आमचो व्हिडियो आसलो तितून म्हटलेले आसात की फोंड्या खंय तरी अपुर्व असो दिश्टी पडत आसा कितें. सो आतां अपुर्व दळवी जो आसा ही येणारी 26 नाल्यार 27 एक वेळ इलेक्शन जातलें. ह्या निवडणुकीक मुखार सरतलो, उबो रावतलो? मुखार आसत न्ही रे. हय, मुखार सरलात न्ही आमी. पळय इलेक्शन हे एक फक्त साधन म्हणजे निवडून येवन लोकांची सेवा करप, नाजाल्यार आमची सेवा ही चालूच आसतली. आयज आमी फिल्डार जे दिसा इलेक्शन कॅन्सल जालें, रद्द जालें त्या दिसाच्यान आमी चालूच आसा न्ही. आमी खंयच न्हिदूं ना. आनी 27 इलेक्शन येतलें, इलेक्शन सोंपतलें, पुणून आमचें काम परत चालू उरतलें. लोकांची सेवा करपाचें आमचें काम चालू आसतलें आनी येणाऱ्या काळान तशे दिसून आमी पावलां मारतले. तूं म्हाजो प्रश्न जो आसा हो वाऱ्या सारको उडोव नाका. हांव तुका डायरेक्ट विचारता की येणाऱ्या इलेक्शनाक तूं कॉन्टेस्ट करतलो? पळय हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्ता. हय.
भारतीय जनता पार्टीची जर तिकीट मेळत जाल्यार हांव कॉन्टेस्ट करतलो. हय आनी मेळिना जाल्यार हांव पक्षाचो कार्यकर्तो. हय. आयज आमी अरे पक्षाचो कार्यकर्तो म्हटल्यार तूं त्या पद्दतीन कार्यकर्तो आसा जाल्यार त्या कार्यकर्त्याक ते फळ मेळपाक जाय न्ही. मेळटलें न्ही रे. विश्वास आसा. म्हाका खात्री आहा की मेळटलें तिकीट. हय. पक्ष जे निर्णय दितलो आयज कशें आयज इलेक्शन डिक्लेअर जावना. हय. सो इलेक्शन जेन्ना डिक्लेअर जातले मागीर जे प्रोसिजर आसा त्या प्रोसिजरा प्रमाणे फुडें वतलें न्ही रे. आयज हांव कशें सांगूंक शकता तिकीट मेळटली ना, पूण काम हें सतत चालू आसा. ओके. फिल्डान आसा लोकांची सेवा आनी लोक तिकीट दितले. शेवटी तिकीट दिवन तुका निवडून हाडपाची लोक तिकेट तुका दितले केन्ना जे जर ते पार्टीची तिकेट घेतली ना जाल्यार तुका इंडिपेंडंट रावन तिकेट दितले. लोक तिकीट म्हणजे पळय हय. पक्ष सर्वे जातलो सगळं प्रोसिजर आसता. सर्वेन जेन्ना लोक सांगतले कोण जिखूंक शकता कोण निवडून येवंक शकता तेन्नाच तुका तिकीट मेळटली. हय. कोण फुडें आसा हे सर्वे करतली सगळे पक्षाचे प्रोसिजर जातले. तिकीटीचो भाग तो इलेक्शन येता तेन्ना. आमी तिकीटी खातीर काम करना. म्हणजे आमी पक्षाचें काम करता. आयज आमी ऑर्गनायझेशनल काम करता भारतीय जनता पार्टीचे. आमी खंयच पळयना की तिकीट जाय म्हणून काम करता. खंय तिकीटी खातीर आमी काम करता. इतल्या वर्सां करीत आसा. पुणून तेंय सांगूंक सोदता की पार्टीन आमकां आयज ह्या लेवलचेर व्हेल्लो आसा हे भारतीय जनता पार्टी मुळे जाल्लें आसा. आनी भारतीय जनता पार्टी सामान्य कार्यकर्त्यांक वयर काडला मरे. म्हाका सांग म्हजो बापूय नाल्यार म्हजो आनी फॅमिली मेंबर कोण राजकारणान ना कांय ना. आमी सामान्य कुटुंबांतल्यान जल्माक आयिल्ले. आयज ह्या स्थळार व्हेला भारतीय जनता पार्टी खातीर. तुजे कार्यकर्तेच म्हणटा डायरेक्ट की अपूर्व बाब ह्या वर्सा आसतलो अपूर्व आसतलो तो तिकेट मेळो किंवा ना मेळो. आतां ते कितें उलय खबर ना इंडिपेंडंट वचपाक काय ते. जेन्ना आमी इतलेच खातीर म्हणटा की जेन्ना बायपोल इलेक्शन जालें तेन्नाय खंय तरी तुज्या कार्यकर्त्यांची उमळशीक आशिल्ली की तुमकां तिकेट मेळची म्हणून कितें. सो तेन्ना तुमच्या घरा कडेन कार्यकर्ते आयले मातसो बोवाळ जालो. थंय मागीर दामू आयले मागीर CM साहेब येयले. सो ह्यो गजाली जर पळय आसत जाल्यार म्हाका दिसता हें 27 इलेक्शना कडेन म्हाका दिसता मोठी गर्दी जावपा आहा. पळय कशें आसा कार्यकर्त्यांक दिसप सगळे कार्यकर्ते आतां इमोशनल कार्यकर्ते. हय. म्हणजे आतां म्हाका तशें दिसता पूण तेंकाय दिसता प्रत्येकाक दिसता की हो आपलो लिडर हेका आमी निवडून हाडपा जाय हेज्या खातीर आमकां काम करपा जाय. तशेंच दुसरे आमचे कॅन्डिडेट इच्छूक आसतले तांचेय कार्यकर्ते आसतले. सो हे कार्यकर्त्यांक दिसप कार्यकर्ता म्हणजे तुजी फॅमिली कशी. मग तुजे मनीस ते तुज्या खातीर जे दीस रात काम करता तशेंच तांकां दिसप हें साहजीक. जशें आपल्या फॅमिली कुटुंबाक दिसता ते आपले कुटुंब कशें. सो तातूंत कांय हें ना. प्रत्येक जाण जो शेवटी डिसिजन कितें आसा तें तूं लिडरान घेवचें पडटा आनी कार्यकर्त्यांचें हित सांबाळून घेवचें पडटा. आमी तुका डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड विचारता कितें फोंडेचो सीट हो BJPचो सीट. BJPचो आजून आमदार आसा म्हणून येता आमी कारण आजून मेरेन बाय इलेक्शन जावना. आमदार जरी हयात ना तरी BJPचो सीट म्हणून आसा. कितें फाल्यां MG पक्षान जर हांगा सीट घातलो जाल्यार तुमची कितें हें आसतली भुमिका आसतली. अरे पळय हांवें जाल्यार म्हटलां जर MGन हांगासर आपलो सीट घातलो आनी सुदीन ढवळीकर हांगासर निवडणुकी उबो रावलो जाल्यार तुमचो स्टँड कितें आसतलो. पळय हो सीट भारतीय जनता पार्टीचो सीट. हय. हांगासर आमदार जो निवडून आयला भारतीय जनता पार्टीचो. आतां फाल्यां इलेक्शन येतलें तेन्ना हो सीट भारतीय जनता पार्टीच कडेन उरतलो हें म्हाका खात्री आहा. तो जर तर तो प्रश्नूच येना. जेन्ना हो सीट भारतीय जनता पार्टी कडेन आसतलो तर दुसरो प्रश्नूच येना. आमचो सीट आमचें ऑर्गनायझेशन काम चालू आहा. मुख्यमंत्र्याचें हांगासर लक्ष आसा तें काम करता हांगासर. आमचो पार्टीचो प्रदेशाध्यक्ष आसा दामूभाई ते हांगासर काम म्हणजे आमचे संघटनेचें काम पार्टीचें काम ऑर्गनायझेशनाचें काम ते पळयत आसा. सो म्हाका खात्री आहा ह्या मतदारसंघात परतून एक फावट 26 किंवा 27 जे निवडणूक आसा कमळ फुलतलें. ओके आनी युती जाली ना आनी सपोज जर सुदीन बाब रावलो जाल्यार तुजे कार्यकर्ते जे आहा हे सामके नेटान देंवतले. न्ही जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार आसतलो तेन्ना म्हजे कार्यकर्ते त्याच कॅन्डिडेटा बरोबर आसतले न्ही रे. कोणी भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट आसतलो तेजे फाटल्यान आमचे सगळे कार्यकर्ते नेटान आसतले. ओके पुणून तूं इच्छूक आसतलो. इच्छूक आसाच आसतलो न्ही आसा तूं आसतलो म्हणजे फाल्यां आसात म्हटलें म्हणटगीर तिकेट मेळूं किंवा ना मेळूं अपूर्व आसतलो. तिकेट मेळो किंवा ना मेळो अपूर्व लोकां खातीर सतत उपलब्ध आसतलो. तिकीट एक साधन म्हणजे निवडून येवप आनी राजकारण करप म्हणजे त्या पदार वचप हे एक साधन लोकांची सेवा करप. तिकेट मेळूं किंवा ना मेळूं अपूर्व दैव इंडिपेंडंट सुद्दां आसतलो. ना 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 इंडिपेंडंट बीन हें ना. हांव तुका म्हणटा तिकीट मेळो ना मेळो अपूर्व लोकांची सेवा करपा खातीर आसतलो.
लोकांचें काम करपा खातीर आसतलो. हय. इलेक्शनाक रावपाचें म्हणना हांव. हय. जर तिकेट मेळ्ळी जाल्यारूच अपूर दळवी आसतलो आनी अपूर दळवीक खात्री आहा की तिकेट मेळटली. मेळटली म्हणून. ओके, आयज तुमचो वाडदीस म्हणजे चडूय तुका असो हांव सामको धारेर असो धरिना. तूं जाय तितलो धारेर धर, आमी सक्षम आहा. कित्याक आतां तूं म्हाका दिसता की पयलीं सारको ना. आतां तूं पयले म्हणजे ज्या प्रश्नाची आमी तुमकां प्रश्न विचारतले तुका पयलीं खबर आसता आनी तेजेर तूं सामकी तयारी करून बी आसता सामको. कितें जर आमी विचार केलो असो फुडल्या इलेक्शनाक जाल्यार मेळची तुमकां तिकेट अशें धरुया आमी, गृहीत धरुया आमी. आनी लोकांची कामां जीं आसा हीं जावचीं. कारण पयलो प्रश्न हो आसा लोकांची कामां. तो मागीर हेल्थ सॅक्टर आसूं, मागीर उदकाचे प्रश्न आसूं, रस्त्याचे प्रश्न आसूं, हे जायत्यो गजाली आसा. सो तुका ऑल द बेस्ट आनी तुका वाडदिवसाची परत एकदां उलोवनीत थँक्यू. देव बरें करूं. तूं आमच्या स्टुडंट येयलो म्हणून तुकाय बी सरान चड देव बरें Thank you. तूं आयज सामको बिजी आहा. थँक्यू.